Sorves borak wakana bawa boinino Deva chena vulgada soglia polsano Sorves boraci seva koran Anodataci bokti koran Sot kita kawun bitur sodran Soto saniya deva mokar Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं Tumci sove asu. माय मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक ह्या भाग्यवंत आंतोन पादोवाचो यादनीक आनी धर्मशास्त्री हाचें फेस्त आमी समोर उमता त्या मिसान तुमकां वांटो घेवच्याक वो हें आमंत्रण. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सगलीं कितलींशीं वर्सां जालीं भाग्यवंत आंतोनीचेर पातयेता. तो आमकां खूब मदत करता. सांडलेली वस्तू तो आमकां मेळून दिता. आमकां जेन्ना कसली मदत जाय तेन्ना आमी ताचे कडेन मागता आनी तो आमकां दिता. देवाक कारगां दिवया, कित्याक ताणें हे भाशेन आमच्याच मदलो एकल्याक निवडून ताका हो मान दिल्लो आसा आनी तो आमचे पासून मागता. तर ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया. आमी खूब पाटी देवान आमकांय विचलली आसा त्या वेळार दुसऱ्यांक बुजोवन दिवच्याक, पूण आमकां ती दिवंक जावंक ना. आमी तांकां बरें करचें आसतना वायट केल्लें आसा. हें पातक सगळें आमी कबूल करया आनी देवाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपोदिदाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकले बागून हो आशिर्वाद घेवया. सोरपोदिदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Amen. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सोरपोदेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकळूत कोर. तूं बापाचे उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा शासनाच्या देवा, तुवें पादोव्याच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार परगटणार आनी गरजे आकांतांक आसलोल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं
आनी सगळे आमचे गरजांनी ताची मोजत आमकां मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. देवाचें उतर आतां आमी कान दिवन चिंतिदान आयकोया. इजायास प्रवाद्याचो पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. तांणी म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, खैद्यांक सुटका परगटूंक, खुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सोंपडलेल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कृपेचें वरस आनी ताजे जटेचो दीस परगटूंक तांणी म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुसवण दिवंक आनी गोबरा सुवातेर एक माळ, कोणती दुखेच्या आवरणा सुवातेर काकलुतीचें तेल आनी दुखी वेलापा सुवातेर वखणेचो जेलो घालूंक तांणी म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. देवाचें गोड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकांठोल्या. आमी म्हणया, सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकांठोल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांठलो. पिणकेचे पिणकेन तुजे विस्वाशीपण परगटलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय ओकण करूंक दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकांठोल्या. अशें तुवें सांगलाय. हांवें विंचून काडला ताजे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हजे सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल तोखतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळतलो. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकांठोल्या. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हजी पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो बावलो ताका गोड करतलो. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकांठोल्या. म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग तुका सांबाळटली आनी म्हज्या नांवान तो जंय तिवोन जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजें तारणाचें कोडप. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकांठोल्या. उद्गार. सर्वेस्परा, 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 जोय जोय. गरिबांक बरी खबर दिवंक आनी कोयद्यांक सुटका परगटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. सर्वेस्परा, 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 जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेंत तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोवणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण ल्हान घे मोदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षें वो बुत्ती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात.
खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावऱ्याक आपलो मुशारो फावो. घोरी भोवू नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसती त्या वायटाकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. आमी जेजू कडेन आयकलां की तो निवडटा आनी शिकयता आनी तांकां मागीर धाडटा आपल्या फुडें. आनी आमकां कितें सांगलां आयज ताणें? खूब वस्तू सांगल्यात, पूण एकाचेर आमी आमचें ध्यान मन लावया. मेंढरां कशीं ल्हान गेमोदे तो आमकां धाडटा. आतां आमी जाणो मेंढरांक गवळी नासत जाल्यार तांच्यान कांय करूंक जायना. म्हणून हें ताणें आमकां समजून दिलेलें आसा की तो आमचे फुडें चलता म्हणून. ताणें सांगलां हांव वचूंक सोदतां पळय थंयचो तुमकां धाडटा, पूण तो आमच्या फुडल्यान चलता. हें आमी केन्नाच विसरचें न्हय. आमकां धाडटा तो, पूण आमी एकसुरी ना. आमी मेंढरां, तो गवळी. तो ताणें कितें केलेलें आसा? तो अभिषेक म्हणून ताका मागलेलो आसा. तर आमकांय ताच्या ह्या वावरांत तो वांटो दिता न्हय, तो ताचोच बेस आमकांय मेळटा. म्हणटच ताणें गरिबांक, कुड्ड्यांक, जुलमांक सांपडलेल्यांक आनी कैद्यांक ताणें सुटका दिल्ली आसा, बरें वरोस परगटलेलें आसा. त्या भायर दुखेस्तांक आनी खंती दुखीक सांपडलेल्यांक ओ दुखी वेगळे वेग आयलेले आसात तांचेर तांकां सुटका दिवंक धाडलेली आसा. तो हें सगळें काम करता. पूण हे भाशेन देव जेजू जो आमचे बरोबर आसा तो हो सगळो वावर करता. आनी एक म्हणजे तो आमच्या फुडल्यानूच न्हय, तो आमचे भितर आसा. म्हणटच आमचे भितर आमी ताका पयलो वयलो स्थान दिवंक जाय आनी तेन्नाच की हो सगळो वावर तो करतलो. आमच्यान कोणाक शांती हाडूंक जाता? ना. आमचे मदें तर कितें जालें, उत्सांबळाय आयली जाल्यार ही उत्सांबळाय ताचे सर्वेन दवरली की ना, ताची शांती मागीर आमकां येता आनी आमी मागीर शांत जालीं की दुसऱ्यांकूय आमी शांत करूंक शकता. तर हे भाशेन आमचो वावर. आतां आंतोनीक हेच भाशेन ताणें निवडलो. ताचो जल्म 1195 ह्या वर्सा जाल्लो. 1210 ह्या वर्सा ताणें प्रवेश घेतलो आगुस्तिनाच्या मोठांत. आनी थंयसर आसतना मार्दीर थंयसर आयले. थंयसोत्तान मोरोक्को म्हणटा पळय आफ्रिकेचो गांव आसा, थंयसोत्तान तांकां पुर्तुगालाक हाडले, लिस्बोवाक हाडले. तें पयल्या उपरांत ताच्या मनांत अशें जालें की म्हाकाय मार्दीर जावंक जाय. आनी मार्दीर जावंक जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ह्या मोठांत रावंक जायना. हांवूय तांचे भशेन भायर वतलो. ते कोण आसलेले? ते फ्रांसिस्कन आसलेले, फ्रांसीस दे आसिसीचे शिश्य. म्हणटच तो म्हणूंक लागलो म्हाकाय त्या मोठांत तांचे बरोबर तांचें जिवीत हे भाशेन जिवंक जाय. ताका परवानगी दिली. ताणेंनूय ताका पत्करलो आनी तो मोरोक्को गेलो. मोरोक्को गेल्या उपरांत तो इतलो दुयेंत पडलो की ताका परत धाडचो पडलो. धाडटना बोटींत पुर्तुगालाक येवचे आसतना सिसिलियाक पावलो. थंयसर ताणें आयकलें की जनरल चॅप्टर आसा म्हणून, जें कितें
सगळे पळय ते ब्रदर्स आसात हाचे फ्रांसीस आसिसीचे, ते सगळे आसिसीक वेताले, पांय वाटेन ते सगळे गेले. 3000 जाण थंयसर गेल्या उपरांत ताणें पळयलो कशे भशेन खालतेकायेन फ्रांसीस वयर कोदिलीर बसचे आसतना सकयल बसलेलो आसा. ही कितें काय म्हण लागलो, इतलें खालतीपण ताणें पत्करलेलें आसा. आनी ताच्या मनांत अशें जालें की हांवूय खालती जातलो, कित्याक देवान ताका एक देणें दिल्लें, ताका एकदम बरी मोत आसलेली. आनी कितें एक पाटी वाचलें की ना रोखडेंच ताच्या मनांत उत्तालें. आनी पवित्र पुस्तक एक पाटी वाचलें की ना ताच्या मनांत, आनी ती सुटावणी बरे भशेन तो दितालो, कित्याक पवित्र आत्मा ताचे सोबे आसलेलो. मागीर तो इतलो खालती जालो की ताणें कोणाकूच ताणें दाखयलें ना. एका मोठांत फोर्ली म्हणून थंयसर तो वावुरतालो इटालियाच्या गांवांत. आनी थंयसर कितें जातालें, वर्साचे वर्सा जेन्ना एक ऑर्डिनेशन आसताली, गुरू दिक्षा आसताली, तेन्ना एक वर्सा फ्रांसिस्कन, दुसऱ्या वर्सा डॉमिनिकन ते प्रवचन दिताले. ते वर्सा कितें तरी जालें आनी कोणूच नासलेलो. तो वर्शी सादो मनीस ताका लोटलो. तो थंयसर गेलो आनी इतलें बरें प्रवचन केलें की फ्रांसीस आसिसीन ताका बरयलें, तुवें सगल्या आमच्या ब्रादरींक देव शास्त्र शिकोवंक जाय, थियोलॉजी शिकोवंक जाय. आनी हे भाशेन तो फ्रांसाक, इटालियाक इतलें देवाचें उतर परगडटालो की हजारांनी लोक ताचे सरशी येतालो. ताका इतलें बरें उलोवप जातालें ताचें. मागीर पादोवा म्हणटा पळय, थंयसर कितल्याशे लोकांक ताणें बरें केलें. वायट स्वभावाचे आसलेले, थंयसर खूब झगडीं झुजां जातालीं, सगळ्या जाणांक शांत केलें ताणें. आनी शेकी मेल्या उपरांत फकत 30 आनी 6 वर्सांचो आसलेलो. सगळी कूड ताची कुसली. भाग्यवन फ्रांसीस शेवेराची कूड कशी पूर्ण आसा ताची पूर्ण गेली, फकत जीब उरली. जीब सारकी तांबडी आनी बरी जिवंत कशी. बाकीचें सगळें गेलेलें आसा. ती ताची जीब पादोवा म्हणटा पळय त्या गांवांत आसा. आनी थंयसर व्हडलें एक बाजिलिका ताचे पासून बांदलेलें आसा. रोखडोच ताका एका वर्सानूच सांत केलो, पूण मागीर ताका इगोर्जेचो दोतोर म्हणूनय केल्लो आसा. परत म्हाज्या भयणीनो आनी भावनो, आंतोनीन कांय करूंक ना, देवान ताचे सोबें सगळें केलेलें आसा. पूण तो कसलो ताचो स्वभाव आसलेलो, खालतेकायेचो. आनी एक पाटीन ताका सांगलें की ना तें काम तो पूर्णपणे कोत्तालो. हे भाशेन आमचें जिवीत आसा, ते भाशेन आमचें ओदीक तें करच्याक आतां आमी थोडो वेळ जेजूक एकवटून रावया. आनी हे भाशेन एकवटून रावलीं की ना रातचीं 5 मिनट, सकाळचीं 5 मिनट, बाकीचें सगळें जेजू आमचे सोबें कोत्तलो. तर आमचे हात अशें वणटीन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान येता. जेजू सोबें आमचें सगळें दवरया आनी हे परी ताचो आमी भितरल्यान पाटलाव करया. ताका पयलो वयलो स्थान दिवया. ताका आमचो मास करून, सेंटर करून आमचें जिवीत ताच्या ताब्यांत सगळें संपोवन ताणें तें चलोवचें, ताणें आमकां मार्गदर्शन दिवचें आनी आमचो मनोभव ताचो जावचो म्हणून आमचें सगळेंच जिवीत ताका समोर पळोवया. ह्या वेळार संवसारांत जी पेस्ट पिडा आसा, कोरोना व्हायरस, ती सायबा तूं पयस कर. ताचे कडेन आमी विनंती करया आनी तो जेजू कडेन विनंती करून आमकां ह्या पिडेंतलो निवाडटलो. सोरपोदिदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक
आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बऱ्यापणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Bapak mawok orpon tuche, doblang bedoy zata title, doblang dile devat pale, doblang sove devarubne, mogar baba bava boyni. Manungiyati bedoni, mogar baba bava boyni. Manungiyati bedoni, Jenanesna korovine, konus natso amche mode. Deva gurbe amka bele, udar kalzan irvak diuche. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदेतात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा खुशेन आमी तुका हो योद्न समर्पिता. ताची शिकवण घेवन ताका एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा आनी आमकांच आनी आमचें सोर्व तुका समर्पून दिता. हें आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात इबाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काल्यान सोर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सोबा पवित्रतायेची खुणां जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुन्यादीर थीर आनी गोट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडे मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दोलबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत,
पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोड पोरगो ठुया. सोम्याची तुझे मरण आमी समोर उरता. तुझे पुनो जीवन म्हूण आमी परगटा. तुज्या येण्याक आमी आद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पुती बागयोन झुजे बागयोन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. जेजू सवें हे मागणें म्हणलें म्हणटत ताचें बरेंपण आमकांच न्हय पूण आमचेर अवलंबून आसात. आमचीं घरचीं दुसरीं जाणीं आमकां मागण्याची विनंती केल्या तांकां सगळ्या जाणांक बरेंपण फावो जातलें. तर ह्या वेळार ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सव्या जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवूंक हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत
तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणेला जाला. थंय म्हज्या आत्म्याक जिवोताय, मान राखून तुज्या नांवाचो. नीज मार्गार म्हाका चलयताय, नीज मार्गार म्हाका चलयताय. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. देवा आमच्या सुर्गीचे बापा, जेजू आमचो जीव उंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू. ताचे शिश्य आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सोत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमकां सगल्यांक परबीं सांत आंतोनीच्या फेस्ताची. आनी जशे भाशेन ताणें आदीं तुमकां बरेपण दाखयलेलें आसा ताचे विनोदींतल्यान आतांय जें तुमी मागलेलें आसा तें तुमकां सगळें फावो जावंक हो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आनी सोर पुदिदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांत आंतोनी भोगता, फिरक्याचे कुलीच्या, तुज्या ग्रांडार गेलता, बालक जेजू राजा. तुज्या ग्रांडार गेलता, बालक जेजू राजा. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय
पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा हांव. आमेन.